सर आज तुम्ही बिचोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि तुमच्या आमदाराचो एक बर्थडे जावना आनी तुमी विशीस दिवपाक आयिल्ले सो कितें सांगचे दिसता तुमकां? आयज डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीचो बड्डे आनी आमी पळयता आपल्या डॉक्टरी पेशांत सदांच लोकां खातीर फार दिसांनी विचार करपी लोकां खातीर काम करपी हे करता करता आमदार जावपाचें आमदार निवडून येयलो आनी सदांच एसेंब्लींत मोठ्या प्रमाणात बरो उलोवपी आनी हो बिचोली भाग जो आहा हो शेतकरी भाग आसता कारण तेंचो विशय सदांच दुदाक रेट वाडोवन दिवप दुदा आनी हजबंड्रीचे प्रश्न आहा जास्तीत जास्त ते प्रत्येक एसेंब्लीत आसतात आनी फक्त दुदाक वाडोवन दिवप तांकां जाता तितके बरें सहाय्य करात मदत करप हो सगळो विशय त्या प्रमाणे तेजो विशय तो खुबशे हाडी आनी हे विशय जास्तीत जास्त सुटावो जाता आमच्या सरकारान केल्ले दिता आनी तेजे हे सगळीं कामां करपाक तेका आमच्या सरकाराचोय मोठ्या प्रमाणात मदत गावली कारण सरकाराक आमकां सपोर्ट दिलो बीजेपी पक्षान रावलो आनी सामकें तशें आनी आमच्या बरोबर बऱ्या पैकी काम केलें आनी म्हाका दिसता फुडल्या इलेक्शनाक सुद्दां मोठ्या प्रमाणात तो निवडून येता. तर तुमकडे जी मिनिस्ट्री आहा तेज्या अंतर्गत कितें कामां तेंची आहली जाल्यार ती कंप्लीट जाली? सदांच दुधाची रेट वाडोवन दिवप तेंची फॅसिलिटी वाडोवप तेंची काम धंदे स्कीम कशी पद्दतीन ते गोवोरमेंट तांकां दिवप हें सदांच 10% म्हयन्यान तांकां रेट बरी दिवप आनी सोयी बाकीच्यो म्हणजे ती सगळें प्राधान्य आनी आमी त्या प्रमाणे सगळें त्या प्रमाणे केलें आनी आमच्या गोंयच्या प्रमोशन तेंचे पयशे टायम टू टायम पावप सुदारीत काम दिलें हे बी तेंचे प्रमाणे बऱ्या पैकी करून दिलें.